Join Stellar Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. वेंचणूक आयोगान 11 पालिका, पणजे महापालिका, वेगवेगळे पंचायत वार्ड आनी नावेले मतदारसंघातल्या एका झेडपी मतदारसंघाची पोटवेंचणूक फुडें धुकल्ल्या. वेंचणुको एप्रील म्हयन्या उपरांतूच जातल्यो वा आयोगा कडच्यान तारीख निश्चित जातकीच जातली म्हूण वेंचणूक आयोगान नोटिफिकेशन काडला. दिवचल, कुंकळे, कुडचडे काकोडा, काणकोणा, म्हापशा, मडगांव, मुरगांव, पेडणे, केपें, सांगें आनी वाळपय पालिका वेंचणूक फुडें धुकल्ल्या. पणजे महापालिकेचो टर्म 14 मार्चाक सोंपता. पणजेची वेंचणूक 28 फेब्रुवारी मेरेन घेवची म्हूण वेंचणूक आयोगान फाटल्या 5 ऑगस्टाक प्रस्ताव घाल्लो. कोविडाचे अरिश्ट वतकीत वा प्रभाव कमी जातकीच वेंचणुकी घेवच्यो म्हूण आयोगान 22 सप्टेंबराक सल्लो दिल्लो. पणजेची वेंचणूक बाकीच्या पालिकांबरोबरच जावची म्हूण मजगती सरकारान विनवणी केल्ली. आतां कोवीड लसीकरण सुरू जाल्ल्यान सरकारी यंत्रणा खंय तातूंत बिजी. आरओ, एआरओ म्हूण काम करपी उपजिल्लोधिकारी, मामलेदार त्या कामार आसात. जानेर फेब्रुवारांत लसीकरण मोहीम आशिल्ल्यान तांचेर आनीक भार नाका म्हूण वेंचणुको फुडें. वेंचणूक वेवस्थापन सारकें जावचें म्हूण नावेलेंतली झेडपी वेंचणुकय बरोबर घेवप योग्य. Bureau report, Prudent.